मातेवाचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिनवसोनार बसतलो आनी ताच्या मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं। आनी जसो गवली शेल्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा तसो तोय सगळ्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो। शेल्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो। तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात आनी संवसार रचलोल्याक तुमकां तयार केल्ले राज तुमकां दायज म्हूण घेयात। कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगलो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बोनकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली। त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसूर कसो पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगलो म्हूण पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बोनकोणीन आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या। आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणीन मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें। मागीर आपल्या दाव्याक आसलोल्यांक तो म्हणटलो, शिराप पडलोलो न्हू, देंवचाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजे थावन कोडसोरून वचात। कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगलो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिडेंत आनी बोनकोणींत पडलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना। त्या वेळार ही ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगलो जाल्लो, पिडेंत वो बोनकोणींत पडलोलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना। तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना। आनी ही सासणाच्या खास्तीक वेतोली, पूण देवाक मानवलोलीं मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक वेतोलीं। देवाचें उतर हें।